कितें सांगूंक सोदता? ती दीस म्युनिसिपल कावन्सिलान जे येवपी क्वेश्चन रेज केला तांच्यांनी जे कोल पॉल्युशना खातीर आनी खुबशे कावन्सिलर अशे आसलेले जे सीपी सुद्दां जावन गेल्लेले जाय जाल्यार सीपीच्या खुर्चेचेर रावन तुमी जाणा आसा सीपीचो पावर कितलो आसता सो जाय जाल्यार तेन्नाच बंद करपाक जाताले पण तेन्ना तेंच्या कोळसो बीन तेंच्या नाकान तोंडान वचनासलो आतां MLA चेंज जातकीर तेंच्या नाकान तोंडान सगळो कोळसो बीन सगळो वयता सो बरें आसा एक इनिशिएटीव घेतले तेंच्यांनी की चल बाबा आमी हेज्या पॉयंटाचेर रावया की कोल पॉल्युशन जाता म्हणून सो लोकां खातीर म्हाका खुशी भोगली की चल आमी या MLA बरोबर तेंच्यांनी सांगलेले की त्याच बरोबर सांगलेले की MLAन इनिशिएटीव घेवंक जाय म्हणून सो MLAन इनिशिएटीव घेतलो MLAन आपले उतारूय दवरले आयज आमी चेअरमॅनाक मेळपाक गेले बट कावन्सिलान कितले सिरियस आसलेले कावन्सिलर जेन्ना तुमी एक क्वेश्चन रेज करता थंय बेकार बसोंक ना बाकीचे कावन्सिलर तुमी केन्ना बीन कितें उलयतली आनी बाकी अरे एक्शन जावंक जाय न्हू कावन्सिलर मिटींग कित्याक आसता कितें एक्शन जावपाक जाय एक्शन जालें न्हू बट तुमी खंय आसा आयज तुमी खंय आसा आयज तुमी लोकां खातीर आसा ना आपले आपले कितें फोटो मारले खंय आनी घेवन गेले खंय ते म्हाका कित्याक आपोवंक ना तर हांव बीन मोर्मुगांवचे कावन्सिलरूच न्हू म्हाका कित्याक सेपरेट दवरले तर म्हाका आपोवपाचे आसले फोटो मारपाक म्हाका आपोवंक ना सो MLAन आमकां साथ दिल्लो उलो घातलो आयज बरें हे म्हणटा की आमकां मोर्मुगांवान असो MLA मेळ्ळा जो ओकल आसा असो न्हू पयलींच्या MLAचो आवाज येनासलेलो लोकां खातीर आयज खंयच्या इश्यूचेर MLAचो आवाज येता तो ओकल आसा आयज चेअरमॅना कडेन सुद्दां इतली बरी मिटींग जाली सगळ्यान धाकटे माणकुले भुरगे जी स्कुलान वयता तेंच्या खातीर खूब हांव पळयता पेरंट्साक डिफिकल्टी जाता येदे व्हडले जे टर्नाचे ट्रक येता हे येता तेज्या खातीर सो चेअरमॅनान एश्युरन्स दिला की तिनूय टायम जेन्ना भुरगीं स्कुलान वता त्या टायमाचेर ट्रक आमी हाडून दितली ट्रान्सपोर्टेशन जावचें ना अशे खुबशे इश्यू आसलेले जे आमकां मोर्मुगांवच्या लोकांक लागता ते सो तेजो सुटावो करपाक एग्री जाल्लेले आसा सो सगळ्यान पयलीं तर हांव एकूच मागता की कोणूय कितें वायट चिंतलें म्हणून वायट जायना तेंच्यांनी ते दीस मिटिंगेक क्वेश्चन येयलो म्हणून आयजूय आमकां खुबशे इश्यू चेअरमॅना कडेन उलोवपाक मेळ्ळा आमच्या MLAक आमकां सो त्या खातीर कितें जाता ते बऱ्या खातीरूच जाता चेअरमॅनाक ह्या कोल पॉल्युशनाचेर आनी डेल्टाच्या बाबतीनूय हांवें तांकां सांगलेलें आसा आनी अजुनूय सांगता कितलो जालो ते डेल्टा ते प्रायवेटायज करपाक आमी दिवपाना म्हळ्यार दिवपाना आनी MPDकूय सांगलें तो गोंयकारांचो बिझनस जो फक्त 2च बस उरला 10 आनी 11 आनी थंयसरूय जर तुमी प्रायवेटायज केले जाल्यार मागीर आख्खो पोर्ट म्हणटा तो प्रायवेटायज जावन पडटलो एक काय तुमी पोर्ट दवरुना सगळे तुमी प्रायवेटायज केलेले आसा तुमी प्रायवेटायज केल्यार तुमकां इन्कम येता लोकांक लागून कितें करता तुमी आयज ते आमच्या स्कुलाचेर टिचरीस आनी स्टुडंट्स आसा ते बॉब मारता पेरंट्स बॉब मारता फी वाडयला म्हणून कसलो फायदो करपाक लागलेलो आसा तुमी लोकांक लागून आयज म्हाका एक एश्युरन्स मेळिल्लें आसा जे पॉल्युशन जाता कोलाचे ते तांकां जिंदाला वांगडा अडानी वांगडा बसोन ते सॉर्ट आउट करतले एश्युरन्स दिल्लेले आसा आनी एक्शन टेकन रिपोर्ट म्हाका दितले म्हणून सांगला एक्शन टेकन रिपोर्ट इमिजिएटली आनी तेज्या प्रमाणे फूल सकाळी रातचे सकाळचे फातोडीचेर फूल रस्तो क्लिनिंग करतले स्पेशल कॉन्ट्रॅक्टर अपॉइंट केला तेका हाडून म्हाका मेळिल्लो आसा कोणाक इन्चार्ज केला पळय तेका आनी तेजे कडेन कॉर्डिनेट करपाक म्हाका सांगलेलो आसा फूल रातभर मशीन घालून लेबरर घालून फूल प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टाक दिलो आसा रातचो दिसाचो हे दोनूय टायम करतले ते क्लिनिंग करतले म्हणून सांगलेले आसा जे ट्रान्सपोर्ट रेस्ट्रिक्शन घालपाक लायलेले आसा कित्याक ट्रान्सपोर्ट तांकां 9 नंबरांसून अलाउड ना गाडी व्हरपाक ट्रान्सपोर्टेशन फक्त 1 नंबरांसून अलाउड आसा तरी पासून ते 9 नंबर आसा हांवें ताका सांगलें तुमचे कडेन ऑर्डर ना गव्हर्मेंटाची ऑर्डर आसा फक्त बस नंबर 1सून गेट नंबर 1सून व्हरोंक जाय म्हणून ट्रान्सपोर्ट तुमी 9 नंबरांसून व्हरपाना ते म्हणटा कितें रेग्युलर क्रूज येता म्हणून ते आमी 9 नंबरांसून व्हरता तांकां रेस्ट्रिक्शन घातलेलें आसा ती ऑर्डर तेंच्यांनी आयज सांजची पर्यंत म्हाका दिता म्हणून सांगला ऑफिशियली ऑर्डर काडटले ते मॉर्निंग अर्ली मॉर्निंग 7 to 9 o'clock पर्यंत ते ट्रान्सपोर्टेशन स्टॉप करतले दोनपारचे 12 ते 2 पर्यंत स्टॉप करतले आनी सांजचे स्टॉप करतले अशी ऑर्डर काडून ते आयज म्हाका धाडटले ती ऑर्डर हांव तुमकां दिता सो अशे खुबशे रेस्ट्रिक्शन हांवें तांकां घातला तेंच्यांनी एग्री जाल्लेले आसा आनी ते सगळे आयजच्या दिसा भितर इम्प्लिमेंट करतले आनी एक्शन टेकन रिपोर्ट पॉल्युशनाचेर डे टू डे कितें आसा ते म्हाका एक मनीस कॉर्डिनेट करपाक तांचो ऑफिसर दिल्लो आसा तो म्हाका डे टू डे कॉर्डिनेट करतलो आनी तरी पासून तांकां सांगला जर हे कंट्रोल जायना जाल्यार म्हाका हे कावन्सिलर आनी कोणाची गरज ना आमचे मोरमुगांवचे लोकूच पुरो तुमकां दाखोवपाक फाल्यां हांव हे हायर लेवलीचेर तुमचेर एक्शन घेतलो म्हणून कित्याक पयलीं जेन्ना लोकांचो इश्यू जाल्लो कितें कोलासून रातचो वास येता म्हणून तो वास येता म्हणून तेन्ना हांवें इनिशिएटीव घेवन ते केले त्या दिसांसून आयज पर्यंत तो वास बंद जाल्लो आसा सो जेन्ना जेन्ना हांव फुडाकार घेता इश्यू घेता लोकांक लागून म्हाका कोणाचें पडलेलें ना
म्हाका फक्त मुरगांवच्या लोकांचे पडलेले आसा, लोकांक लागून हांगा वावर करपाक हांगा उबो आसा. आनी तेन्ना हांवें तो इश्यू घेतलो, तो वास म्हणटा तो बंद जालो. म्हाका तेज्या फाटल्यान रिजनूय खबर आसलो वास कित्याक आनी कोण करता. हांगा कितें जाल्लेलें आसा, एक हिडन एजेंडा आसा, थोडो ग्रूप जाल्लो आसा जे अगेन्स्ट वावर करपाक सोदता, इमेज डॅमेज करपाक सोदता. हो एकूच हांव म्हणटा, हांवें आयज लायफान आयज हांगा पर्यंत पावलेलो आसा, एक फायट करून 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 पावलेलो आसा. म्हाका हे कांय फरक पडना म्हाजी इमेज कोणें इफेक्ट केली कित्याक म्हाका कोणूच म्हाजो इमेज म्हणटा तो इफेक्ट करूंक शकना, डॅमेज करूंक शकना. कित्याक म्हाज्या वांगडा आमचे मुरगांवचे लोक आसा, लोकांक म्हाजो स्वभाव खबर आसा, लोकांक म्हाजो नेचर खबर आसा. आनी जेन्ना हे बऱ्या कोसाक लागून झगडटा जाल्यार हांव केन्ना फाटीं सरपाना, सदांच त्या लोकां बरोबर आसतलो. इतलें सांगता. आयची मिटींग जी आसा ती फ्रुटफूल जाली. आमच्या सिनियर मेंबर्सांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ते येयले म्हाज्या वांगडा, कित्याक तांकां कन्सर्न आसलेले. आयज हांवें फक्त कावन्सिलराक आपयले, बट आमचे खुबशे लोक हांगा सिनियर लोक येयलेले आसा, तांकां कन्सर्न आसा म्हणटा येयलेले आसा. आयज जर आमी आफोवपाक गेले जाल्यार आख्खो सड्याचे हजारांनी लोक देंवपाक रेडी आसा. बट अजून पर्यंत हांव ते इनिशिएटीव घेवना. फुडें गरज पडली जाल्यार हांव घेतलो. कोणेनूय कितें म्हटलें, बट म्हाजो इतलोच सांगपाचो आसा एक एडवायस हे सगळ्या कावन्सिलरांक, बाबा असली डुप्लिकेट गेम करनाका. तुमी तेका मेळोन आउटकम कितें जालो, झिरो मरे. म्हाज्या वांगडा येयलेले जाल्यार एटलिस्ट एक फ्रुटफूल आवाज जातालो. आयज हे फले सगळे जाग्यार पडल्या उपरांत हो क्रेडीट तुमकांच मेळपाचो कावन्सिलराक, कित्याक कावन्सिलरान इनिशिएटीव घेतली म्हणून. म्हाका दिसना हे कावन्सिलरांक कसलो इंट्रस्ट आसलेलो. हांकां खंय तरी तो फक्त एक इश्यू रेज करून आयज खंय ते कावन्सिलरांच्या भितरूच झगडटा. तुवें कित्याक तो रेज केलो इश्यू, तुज्या लागून आमी फोंडान पडले. हेंच्या भितरूच झगडी चल्ल्या खंय कावन्सिलराच्या भितरूच. तो म्हणटा कोण येवपाक सोदतालो, ना तूं वचनाका म्हण ताका फोन येयला खंय, तुमी वयपाचें न्हू. आमी एकदां वचोन येयले. हे आयज हांव सरप्रायज चॅरमॅनान सांगल्या उपरांत. सो एनीवे, वॉट एवर इज हेपन, टुडेज मिटींग वॉज फ्रुटफूल. आय एम रियली टच. आनी जे आमी डिमांड घातला ते तेंच्यांनी एक्सेप्ट केले. सो डे टू डे एक्शन रिपोर्ट म्हाका मेळटलो. इमिजिएटली आयज सांज पर्यंत ती ऑर्डरी भायर सरतली जी आमी तांकां डिमांड केल्लेले आसा. ते प्रमाणे म्हाका दिसता हे जे आमी कंट्रोल करूंक शकतले कोल पोल्युशन ते आमी ट्राय करुया. जायना जाल्यार तेजे फुडें कितें एक्शन घेवंक जाय तेज्या लागूनय हांव रेडी आसा. ते चेअरमॅनाक मेळून आयले, कितें डिस्कशन जालें आनी वेदर द मिटींग वॉज फ्रुटफूल. वयच्या पयलीं हांव तुमचे कडेन उलोवन गेल्लो आनी खरेंच खूब वायट दिसलें कितें जे हो विशय आयज रेडी जाल्लो आनी हो जो घडोवन येयलेलो आसा. आनी तो विशय म्हणल्यार स्टार्ट केलेलो म्हणटा तो आमच्या मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सिलांतसून. आनी आयज तेच कावन्सिलर कोणूच येवना जेन्ना आमी चॅरमॅनाक मेळपाक गेले तेन्ना. खूब वायट दिसलें. बट तेन्ना सुद्दां हांवें तुमकां सांगलेलें म्हाका केन्ना कोणाची तेंची गरज ना. येता जाल्यार येवनी आसले. एक मनान खंय तरी आशा आसलेली, एक होप आसलेलो की ते येतले म्हणून, बट ते येवना. बट जेच्या उपरांत आयज हांव MPD चॅरमॅनाक मेळ्ळो, आमचे सिनियर मोस्ट भाऊक घेवन गेलो हांव वांगडा, भाऊ तुळशीदास कोणेकर. तशेंच आमचे एक नामनीचे आनी सिनियर मोस्ट बाब शांताराम पराडकर हांकां घेवन गेलो. वॉर्ड कावन्सिलर वॉर्ड नंबर 8ची. सो आमी एक 4 जाणांचें डेलिगेशन घेवन हांव ताका मेळोन येयलो. सगळे डिटेलान उलोवप जालें. ताका डस्ट पोल्युशन, कोल पोल्युशनाच्या बाबतींत सगळे ताका जाप चाललेली आसा. खूब व्हडलें डिस्कशन जालें. इट वॉज ऑलमोस्ट फॉर मोर दॅन म्हाका दिसता 1 hour 15 minutes इतलें डिस्कशन जालें. आनी ताका हांवें विचारलें बाबा MPDचें इंटेन्शन कितें आसा, जे लोकांक त्रास करपाचें इंटेन्शन आसा काय कितें इंटेन्शन आसा. सगळे कडसून असो विशय जावपाक येयला की डस्ट पोल्युशन, कोल पोल्युशन जावपाक लागलेलें आसा. सो हेजेर तुमचे जे इश्यूज आसा ते कशे तुमी हँडल करतले, कशे तुमी कंट्रोल करतले. तेंच्यांनी JSW वाल्याक, अडानी वाल्याकूय आपयलेले. तेंचे कडेन डिस्कशन, हांवें म्हणलें तेंचे कडेन डिस्कशन मागीर करुया. पयलीं म्हाका तुमचे कडसून एज अ MPD, एज अ प्रिंसिपल कंपनी जी तुमी चलयता, तुमच्या अंडर ते येता, तुमचे प्रिकॉशन घेवपाचें कितें कितें साधन आसा तें आमकां एक्सप्लेन करा म्हणून. ते प्रमाणे तेंच्यांनी खुबशें एक्सप्लेन केलें. तेजे उपरांत हांवें तांकां विचारलें हो विशय आयज मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सिलान रेज जाल्लो आसा. सगळ्यांनी थंयसर डिमांड केलो आसा की आमदारान तो इनिशिएटीव घेवचो म्हणून आयज हांव येयलेलो आसा इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल ऑफ मुर्मा गोवा. हांवें तांकां सांगलें. थंय गेल्या उपरांत म्हाका कळ्ळें हे कावन्सिलर जे म्हाज्या वांगडा आयज येवना ते काल काय पयर खंय ताका मेळोन गेले. आय वॉज सरप्रायज सारको.
जेन्ना म्हाका चेअरमॅना कडसून कळ्ळें की कावन्सिलर ऑलरेडी मेळोन गेले म्हणून हांवें मेळोन गेले तांकां आयज आफिल्लेले हांवें ते कशें तुमकां मेळोन गेले काय म्हणून तो म्हणपा लागलो येयलेले म्हणपा लागलो 8 कितें कावन्सिलर हांवें 8 कशें येतले काय कोण कोण येयलेले तेन्ना मागीर म्हाका फोटो दाखयलो खंयचे तरी फोटो हे कावन्सिलर आसलेले म्हणून आपल्या बरोबर तेजे भितर तेजे पयलें मुरगांवचे 1-2 जाण कावन्सिलर आसले एक दाबोलीचो कावन्सिलर भितर आसलेलो जे मुरगांवचे काय लागना अशे खूब जाण आसलेले भितर सो हे जेन्ना पळयलें हांवूय सरप्रायज जालो सो हांवें ताका विचारलें चेअरमॅनाक कितें डिस्कशन जालें काय म्हणून तेंच्यांनी कितें डिमांड केलो चेअरमॅन म्हणलो कांयच डिमांड करूं ना कांयच सांगू ना येयले खंय आपल्या कडेन च्या पिले खंय फोटो मारलो आनी गेले खंय हांव सारको सरप्रायज अरे जो इश्यू तुम्ही तुमच्या कावन्सिलान काडलेलो आसा तुमच्या कावन्सिलान तुम्ही रेज केलेलो आसा कितें बाबा कोल पोल्युशन जाता म्हाका खंय तरी क्रेडीट मेळटलें काय म्हाज्या वांगडा येवपाक नाका तुमकां म्हणून तर तुम्ही सेपरेट केले एटलिस्ट बाबा ते तुमचो डिमांड घाला इन रायटींग कितें तरी दिया येवन एटलिस्ट बाबा कितें उलयला ते लोकांक तरी सांगा लोकांक कळोनी मिडियाक एड्रेस करा तेंच्यांनी कांयच केलेलें ना कित्याक म्हाका कांयच खबर म्हाका आयज केल्या उपरांत कळ्ळें ते ऑलरेडी येवन गेले म्हणून आतां हांव इतले दीस जाणा बाबा ते म्हाका रावला म्हणून वांगडा वयपाक हेंच्या मनान खंय तरी खोट आसा हेंच्या मनान कितें तरी प्रॉब्लम आसा कित्याक हेंकां खंय तरी भंय आसा असो दिसता कित्याक म्हाज्या वांगडा येयले जाल्यार थंय तरी एक्सपोज जावंक शकता म्हणून हेंचो जो पर्सनल कितें बेनिफीट चल्ला हे बन बॉब मारता पळय बॅगा म्हणून हेंची जी बॅगा हेंकां मेळटा त्या कोणाक मेळटा ती एक्सपोज जायत म्हणून ते म्हाज्या वांगडा येवना काय हेंचो जो धंदो थंय चलता तो एक्सपोज जायत म्हणून म्हाज्या वांगडा येवना कित्याक म्हणून येवना आनी वचून मेळोन येयले जाल्यार एटलिस्ट तुमी डिमांड तरी कितें घातलो इन रायटींग कितें डिमांड घातला हांवें A to Z इन रायटींग डिमांड घातलेलो आसा थंय कितें डिस्कशन जालां ते आमी रिकॉर्डिंग केल्लेलें आसा व्हिडिओ रिकॉर्डिंग आसा जे हांव तुमचे कडेन शेअर करूंक शकता कितें कितें उलोवप जाल्यार खंयच्या विशयाचेर चेअरमॅनाक सांगलेलें आसा हांवें तुमकां बायट दी म्हणून प्रेसाक चेअरमॅनान म्हाका प्रॉमीस केलेलो आसा जे इश्यू आसा ते आपूण इम्प्लिमेंट करता आयज सांजचे पर्यंत आपूण ऑर्डर काडटा आनी तेज्या उपरांत आपूण फाल्यां परवा दिसा भितर 2 दिसाच्या उपरांत आपूण प्रेसाक मागीर बायट दिता म्हणून ऑन दीस इश्यू सो हे घडोवन हांवें हाडलेलें आसा बट वायट दिसता कितें हे कावन्सिलर हेंचो हिडन एजेंडा कितें आसा तो अजुनूय कळना हेंचो कसलो स्वार्थ आसा तो अरे हे एक लोकांचो कोर्स मरे लोकांक लागून मरे मुरगांवच्या लोकांक लागून तुमकां जेन्ना इतले पडलेले आसलेले म्हणून तुमी कावन्सिलान हो टॉपीक रेज केलो वॉर्ड नंबर 5च्या कावन्सिलर वॉर्ड नंबर 6च्या कावन्सिलर वॉर्ड नंबर 4च्या कावन्सिलर वॉर्ड नंबर 24 काय 25च्या कावन्सिलरान रेज केलेलो मरे हो इश्यू तुमी सगळ्या कावन्सिलरांनी रेज केलो मरे हो इश्यू जाल्यार तुमी कित्याक ना आयज हांवें चेअरमॅनाकूय सांगला हो इश्यू येयला आयज फर्स्ट टायम म्हणल्यार आमदार हो इश्यू घेवन तुमचे कडेन येयलेलो आसा गेली 15 वर्सां जाला जो एक्स MLA आसलेलो हे आतां कावन्सिलर जे उलयता तेवूय तेजे भितरले एक कावन्सिलर जाल्यार 3 टर्म म्हणल्यार 15 वर्सां तो कावन्सिलर आसा वॉर्ड नंबर 9चो आतां तो 23 काय 24चो केजो तरी कावन्सिलर आसा तो चेअरपर्सन आसलेलो तेन्ना कितें केलें तेन्ना कित्याक उलोवना तेन्ना तुजी मशिनरी चलताली म्हणून वोगी रावलेलो काय तुजो बिझनस चलतालो म्हणून वोगी रावलेलो आतां तुवें इश्यू काडला मरे आतां राव मरे स्ट्रॉंगली करून दाखोवया कित्याक येयना तुमी कोणाचो भंय आसा पयलींच्या एक्स बॉसाचो तुमकां भंय आसा एक्स बॉसाचो तुमी बिझनस वाचोवपाक सोदता जो डेल्टा थंय बिझनस करता तेच्या खातीर तुमचें कितें रिलेशन आसा जो थंय हँडल करता राघोबा हँडल करता ते राघोबाच्या तेजे कितें लिंक आसा तेजो बिझनस वाचोवपाक सोदता तो पोर्ट उरला तो 10 आनी 11 तो प्रायवेटायज करपाक सोदता तुमी प्रायवेटायज करून कोणाक फायदो करपाक सोदता तुमी हो डेल्टा जो बेंगलोरेन आसा ताका फायदो करपाक सोदता ते लोकल ते लोक चलयता आयज पोर्ट 10 आनी 11 कोण चलयता आमचे गोंयकार चलयता आमचे स्ट्युडरिंग गोंयकार स्ट्युडरिंग चलयता ट्रान्सपोर्टर आमचे गोंयकार ट्रान्सपोर्टर आसा मशिनरी जे चलयता ते आमचे गोंयकार चलयता लेबर ट्रान्सपोर्टर घालता ते आमचे गोंयकार तर उलयलो आमोणकर चेअरमॅना कडेन ते सगळे खरे आहा उलट तेणी सांगले की ते देवळांचो सुद्धा प्रश्न काढलो ते सगळे कितें ल्हान ल्हान हे तो 9 वॉर्डा ताका तेणी सगळे ए तो झेड सांगलेले आहा आनी तेणी ते सगळे मान्य केल्ले आहा सगळे आपण कितें तुमकां ह्या करता